स्वतःचे कुरियर आमच्या देवा आमच्या स्पनातले पापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीत आमेन. स्वत म्हणता देव बापा स्वर्गार आणि पितमीच्या रुसणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरी बोर सामावलो आणि आंकवार मरी ताय जल्मलो. प्लस प्लता ताका खाल ताणें खूस सोसले, ताका फुसा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो आनी तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदा देवा बापाच्या उज्यार बसला. तुयंतान जिव्यान आनी मेलेल्याची मुसुमी करूंक येतलो. स्वत म्हणता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक वक्तांचो एकताल पातकाचें बोगसणें कुडीचें जेवण पोस सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं जें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजदायसा उष्ट्रा मदें सदो आनी सदो जपू जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माये आमी पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजदायसा उष्ट्रा मदें सदो आनी सदो जपू जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माये आमी पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजदायसा उष्ट्रा मदें सदो आनी सदो जपू जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माये आमी पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोगाच्या इश्टानू जेजू म्हणटा हांवें तुमकां याज्ञा दिल्या तितल्योय तांकां शिकोवंक सगल्यांक देसाक म्हजें शीस करात आनी सदांकाल हो संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. ही जेजूची दिलोली मिशनरी याज्ञा घेवंक जाय तीन माद्री ब्रादर माद्री आनी लोकिकां जावं जेजूची बरी खबर विस्तारूंक चोळी मोळी गेली आनी जेजून सांगलोले ते भाशेन दुमाळो सोंसलो. म्हज्या नांवान पासत सगलो लोक तुमचो दिवस करतलो. ही कल्पना मनान धरून आयच्या तेर्साचे मागण्याचो विशय सगल्यांक देस्कोळ्यांक म्हजे शीस करात. शीस करप म्हणल्यार जेजूचो पाटलाव करूंक तांकां जेजूची वाट दाखोवप. वेगवेगळ्या धर्माची जावंक ताच्या जेजूची वाट चलोवंक जाता. अशें ती सगळीं एक जावंक ही जेजूची उतरां घडोवन येवंक पावतलीं. आयच्या तेर्साचे मागण्यान वैभवाचो गूढ आमी नियाळूंक मिशनरी वाव चोडूंक आनी वाडोवंक ह्या वावराक लागून दुमाळो सोंसतल्यांक भावा भयणांक वटाय मेळूंक आनी वेगवेगळीं धर्मां मदें तोणूत चलोवंक ह्या तेर्सान मागुया. पयलो वैभवाचो गूढ पवित्र पुस्तकान प्रमाणें जेजू तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. आयच्या बावतिस्मा वरवीं आमी क्रिस्ती भावार्थी मिशनरी शीस आनी संवसारान आमी जीव वर्तमान जावंक आमकां आपयल्यांत. मागणें मोगाळा जेजू मिशनरी वावर उर्बेन करूंक पाद्री ब्रादर माद्री ओ लोकिकां मोगान तुजी राज आनी तत्वां विस्तारूंक तोत्वीक कोत्ता. हे वावरा वरवीं ताणें तांकां वळखून आनी आपलो बावाट खोलावन तांकां तुजी कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजदायसा उष्ट्रा मदें सदो आनी सदो जपू जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माये आमी पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजदायसा उष्ट्रा मदें सदो आनी सदो जपू जेजू. भाग्यवान मरिया देवाची माये
आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां आयकणांतल्या अवजातली ओ सरकार सगळ्या आत्म्या करून चड गरज. दुसरो गूण आपूण जिवोन जातोच 40 दीस सोमी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी उपरांत ताच्या दोळ्या मुखार ताका वयर स्वर्गा उबारून व्हेलो. देवाचें उतर जेजूची बरी खबर पोरगोडच्याक मिसान पवित सोबेचें न्हय थोड्यांचेंच पूण म्हजें तुजें आमचें मिसांव मागणें मोगाळा जेजू आमची लोकी भावा भयणां मिशनरी वावरांत आपल्याकूय वांटो आसा म्हूण जाणो जावंक उर्बेन जेजूची बरी खबर पोरगोट्टांव आनी जायते पावटी दुमाळो सोंसतांव तांच्या सांगाताक तूं सदांच राव. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकयल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडत दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू भगवान मरिया देवाची माय आमकां प्रिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ओस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो तुजो पू जेजू
Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आती आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एकपणांतल्या आवच्यांतली ओ सरकार उदी करून चड गरज आसलेलो तिसरो गूड 50व्या दिसा आंकवार मारिया आनी शीस एकाच मनान मागणें करीत आसतना जेजून बासायलोलो पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी तांकां आपल्या देण्यांनी बोल्ली. देवाचें उतर पोरगो कुटुंब सांबाळटा जिविताक मान दितल्यो पवित्र स्वातो जायात. संवसार जोयत पदवी आनी पयशे सोडून सांगता जाल्यार देव काकुतीक सेवा आनी प्रिती मोग सोडून सांगता. मागणें मोगाळा जेजू आमचे कुटुंब तेकिवंत जावंक आनी ह्या वरवीं आमी क्रिस्ताची गोवाय जावंक पावूंक मिशनरी वावराचें आपोवणें आमच्या कुटुंबांतल्यान उत्पन्न जावंक एकामेकाक वेळ दिवंक सांगात दिवंक वाखाणणी दिवंक आनी बोगसोणें दिवंक आमच्या कुटुंबांनी मिशनरी जिवाल उरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां दी. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तोलेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा ऑस्ट्रामध्ये सदो आणि सदो जपू जेजू Bagian Maria Devaचे माये, आम्हा प्रिया खातीर नदी कोर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच दायसा
उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame, मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्यांक ati atani sada sadakal amen. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एकपणांतल्या आवजांतली ओ सरकार उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो गूड सोमी जेजूचे मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणा उपरांत आंकवार मारियान देवान कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेली देवाचें उतर आयच्या काळार जायते मार्तीर आसा पयल्या शेंकड्यांतल्यार मार्तिरां ओन ओदीक मागणें मोगाळा जेजू तुवें आमकां कुर्सार तावन तुजी माय आमची माय करून दिली म्हूण आमी तुका आर्गां दितां तुज्या कोश्टान आनी कुर्सार मुळी तुज्या सांगाताक ती रावली आनी पिडापीठ सोंसतेल्यांक पयल्या क्रिस्तांवांक तिणें सांगात केलोय तशीच ती आयज धर्मा खातीर पिडापीठ सोंसतेल्यांक आमच्या भावा भयणांक सांगाताक रावूंक तांकां धीर दिता देखून आमी तुका आर्गांव दिता आनी हे आमचे मोगाळ आवयचे विनोनेन वरवीं पिड्यापीड सोंसतेल्यांक आमच्या भावा भयणांक तुज्या धीरान भर आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवतो ग्रायचे समकादी, आनी आमी आमची चुकयल्या मोक्षिता, तुजी आमची बातकां मुगोस, आनी आमकां ताने पुडो दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. नोमान मुरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजतायसा उस्ट्रा मदें सदो आनी सदो तुजो पू जेजू Bagyan Maria tabatshe mai, amwapia katim natikor, atane amcha manacha velarame. मोयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्यांक Ati atani sada sadakal amen. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एकपणांतल्या आवजांतली ओ सर्गार उदी करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो मिस्तेर आंकवार मारियान देवाक स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली देवाचें उतर धर्मा मदें सणवार म्हत्वाचो आनी ताचे वरवीं शांती वसता
एकामेकाक उक्ती रावूंक आनी ताचे कुशालकायेन आनी दुखान वांटो घेवंक, अशें करूंक दुसऱ्यांक आमी मानून घेवंक शांतीन जावंक, ती ताच्या जिविताची चाल चिंतप आनी उलोवप. मागणें. मोगाळा जेजू, तुवें तुजी बरी खबर परगटतना सगल्यांक धर्माच्या मनशांक लागीं घेतली आनी तुवें केल्ली ती मिलाग्री वरवीं कसलीच ओंतर नासतना सगल्यांक बरेपणान पावयली. हे कोणान आमी नियाळ्या पवित्र त्रित्वेक आंकवार मारियाच्या मस्तकार मुकुट घातलो आनी तिका केलीस म्हूण राणी संवसाराची. ताच्या आसऱ्या खाल वेगवेगळ्या धर्माच्या मनशांक सांगाताक आमी जियेतना दुसऱ्या धर्मान आसलोली बरी तत्वां आमी आपणावंक आनी आमचो बावाट दुसऱ्यांक ताय तिरान परगटूंक तुजी कृपा दी. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची इश्कारां बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोच दायसा उष्ट्रामध्ये सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया तबाची माये आमकां पिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां आयकपणांतल्या उज्यांतली ओ सर्गार वदी करून चड गरज आसलेल्यांक. नोमान राणी काकुतीचे माये तूच घे आमचें जिवीत अमृत आनी परमाचो आमी पोतेची एवेची बालतां तुका उलोव माता. या दुखाच्या कोणान आसतना आसका सुस्का सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थता. आमचे दया शरातीने तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोलवाले आनी मोगाल तुलोप आंकवार मारये. हे पोतेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. शेवटाचे मागणें. मोगाळा जेजू, तुवें आपल्याक
बापाचो वावर व्हडा नेटान आनी हुरबेन केलोय आनी हो वावर फुडें व्हरूंक तुज्या शिसांक याज्ञा दिली. मिशनरी वावरान पासत आमी सदांच मागूंक भोव करून भावार्थ्यां खातीर पिडापीड सोंसतल्या पासत. तशेंच ह्या वावराक आमचो तेंको आनी दुडवांचो आदार दिवंक आमची काळजां उदार कर. तुज्या राज आमचे मोदें येवंक म्हूण आमी मागतांव आनी हेंच मनान तुजी बरी खबर आमी परगोडटांव. तर ह्या राज शांतीचें आनी इश्टागोतीचें जावंक आमी समाजांत सगल्या धर्माच्या मनशांक सांगाताक एकवटांव जिवंक तूंच आमकां कृपा दी. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. Solves fora Bukaria Takadin Wasoya Totir Koro Amsotaro Takawakaruya Solves fora Bukaria Takadin Wasoya Totir Koro Amsotaro Takawakaruya Solves Morda Vortodioko Oglea von Vortora Kol sago rutsus porvo Tare satan dasa Solvis mormorliar vortodio Soglia von vortora Kol sago rutsus porvo Tare satan dasa Solvis foram Bukaria Takadin Wasoya Totir Koro Pamso
ताका दिन वासुया तो ती करप आमचो कारो ताका वखाणुया. मोगळ बाबरिंडो आमचे मदीं आयज फादर झेवियर एस्तेबेरो जो मुख्य यादनीक तशेंच फादर एंथनी डिमेलो आमचेच गांवचो हाजीर आसात. फादर झेवियर डिमेलो 27 तारखे ऑक्टोबराचे 2003 ह्या वर्साक ताणें यादीक एक कांदोली आसोल्ला म्हापश्यां आनीक आतां आमचे धाकटे सिमनारींत आसात प्रिफेक्ट कसो तसोच डायरेक्टर वोकेशन कमिशनाचो. तर आयज आमचे मदीं तो ही मिस दुसरे मिसाची दुसरे नोवेन आमकां भेटितलो. ताका तशेंच फादर एंथनीक जो आतां कालाय थंयसर आसा फामाद वालपोय कापुशीन ताकाय बी आमी एक दितात. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमेन. आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मूख आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळीं आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आमचो सोरेस्पोर बाप मोयपाशी आनी मोगाल सोर्ग आनी प्रितूम ताणेंच रचून हाडल्या. तो आपले रोचणेक पोसता आनी सांबाळटा. बाप आमचो खूब मोग करता आनी आमकां जण एकल्याक आयज पासून बरे भाशेन सांबाळल्या. पूण जायते पावटी आमी आमचेच वस्तूंनी इतलीं घुल जाल्या की आमी आमच्या बापाच्या मोगाचेर नदर घालूंक विसरता. तो कितलो मोयपाशी तें आमकां दिसना. आमी कितें खातल्या पियेतल्या कितें न्हेसतल्या वो आमी फाल्यां कितें करचें होच आमकां हुस्को जाता. कोरोना पिडीक लागून आमी भियेल्या. आमचेर आकांत आयला. आमचे फाल्यां कितें जातलें काय हाचो आमी हुस्को काडटा. जोर बाप वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक पासत पोसता तर तांचे ओन उदीक मोलाची जावन न्हय बाप आमचो कितलो सांबाळ करचो ना काय. आमी आमचे हुस्के खोंती बार त्रास भिरांत सगळे बापाच्या हातांत घालूंक गरज. बापाचेर जावन दी आमचो भावार्थ. सुर्गींच्या वस्तूंचेर जावन दी आमचो हुस्को. तर सांज जुवांचे मजतीन बापाचेर भावार्थ दवरूंक आमकां बोल आनी कृपा ह्या बलिदानान मागुया. तशेंच बापान ही कोरोना पिडा नपयत करूंक आनी जी कोण पिडींत आसा तांकां बरी करूंक ह्या मिसांत मागुया. आनीक मोगाळ बाबा भयणीनो, जॉन बातिस्त हाचे परबेक आमी तयार जाता तेन्ना कांय चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार आमचे भयणीन दवरल्यात अशें देवाचेरूच विस्वास करून देवान दिल्ले सृश्टीचो बरो उपयोग करून देवाचें सगळें बरेपण समाजांत आमच्या कुटुंबान घोराब्यांनी पाठोवंक आमी हरशेतना जायते फावटी आमी भियेल्या हांकडिल्या सृश्टीची वाट लायल्या जेजूचेर देवाचेर विस्वास दवरूंक ना. देखून असल्यान सबार पातकांची दूख धरून कालतेकायेन देवा लागीं बोगसणे मागय. देवान आपल्या रुपाचो आनी आपल्या सारक्याचो मनशाक रुचलो. एका झाडाचें फळ खावंक ताका आदवारलोलें आनी आशिर्वाद घालून देवान ताका म्हणलें,
चडात आनी वाडात, रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. पयलो मनीस चुकलो, देवाची आज्ञा मोडली. कांय पावटी ही देवाची येवजण कुशीन दवरून आमी आमचो फायदो पळोवन सांबाळ करचे बदलेक सृश्टीचो इबाड करून जियेल्या. देवाचे येवजणेचेर आड गेल्या. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. Somiaka krótko, somiaka krótko, Chrysta krótko, Chrysta krótko, somiaka krótko. Somiaka krótko. सूर पुद्वेदार दिव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक. Amen. प्रार्थुया. आमच्यो गोरसो, आमची मागणी दुनियाच्या हातांत बरी. ही पिढी पासत मागुया. सृश्टीचो बरो सांबाळ करूंक देवाक आमची मागणी उबारी. सर्वेस्परा, तुवें बासायल्ल्या सुरवंडराक घेवंक तुजे पुरचेक तयार करचे खातीर बागेंत जुवांवांक तुवें उपजयलोय. आमचे आदले पातके जिणेक फाट करून आमच्या सुरवंडरा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूं आनी भाशेन शांती आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता, जो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजपूट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. ओरंबाक देवान सोर आनी पृथ्वी रोचली. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रोचुया आनी सोमदिरांतल्या मासलीचेर, अंतरोलावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोन जातीचेर, सोगल्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सोरपोटून भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनी पोंड चोलूं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात. प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासलीचेर, अंतरोल्या वेल्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीवेर जियेतल्या मनशा जातीचेर तुमचे दोनी पोल चलोयात. देवान म्हणलें, आख्खे पृथ्वीचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोली फळां दिते रूख, हे सोगले तुमच्या जेवणा पोसनाक हांव दिता. आनी सोगल्या रानवट जनावरांक, अंतरोल्या वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोरपोटून भोंवतल्या जिव्यांक हांव सोगली वनस्पती खावंक दिता. आनी तशेंच जालें. आपणें केलें तें सोगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सोगलें बरें आसलें.
देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला पुतून म्हणात सर्वेस्पराच्या प्रितीन संसार उपोट बोल्ला सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला सर्वेस्पराच्या उतराक मोलोप घडून आयला ताच्या तोंडांतल्यान सुस्कारान ओंत्रोलाची सोगली लोस्कोरान उपजोल्यात दोर्याची उदकां ताणेंच दाब्यांत कशें दवरून दवरल्यात आनी सोमदिराची उदकां शिमा भितर जोमयल्यात आमचो जबाब सर्वेस्पराची प्रितीन संसार उपोट बोल्ला सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पोरजा बागी असले पोरजेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या सरकार तावन सर्वेस्पोर नोदोर घालता सगळ्या मनशां ताच्या मोर्यांत आसा आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा ताचे भायर आमकां आदार ना राखण ना जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशेंच आमचेर देवूं तुजी प्रिती आमचो जबाब सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपोट बोल्ला Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, Sorgani संसार एक दिसतले पुण्य पावतो Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची सवय आसूं आतया परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांत म्हटलें हांव तुमकां सांगता त्या जिव्या खातीर जिवचे आनी खावचे तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसपाचें पांगुचें त्या विशीं हुस्क्या नाकात जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड उरती न्हय अंतरळा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात ती वोंपिनात लुविनात आनी कोडे बोरिनात तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तुमचे वोन अदीक मोलाची न्हय तर आनी हुस्के काडून तुमचे हक हात बोर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यानूच जाता जायत जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्त मोगाळ बापा पिणनू सोतमंता देवाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक असो ल्हानसो विशय आमच्या दोळ्या मुखार धरून थोडक्यान आमी देवाच्या उतराची मोडणी करूंक वेता ह्या देवाचेर आमचो विस्वास तो देव आसा म्हूण आमी मानून घेता तो प्रिथमेचो आनीक संवसाराचो रुचणार दुसऱ्या उतरांनी
दिसती पडटा आनीक दिसती पडना ताचो रचणार तो. स्वर्ग आमकां दिसना, संवसार आमी भोगता, पूण हो देव सोकट्याचो रचणार. ताचे विरीत कांयच येवंक ना, घोडे हांवें पळोवंक ना जाय. देखून ह्या देवाची जाणें हो स्वर्ग आनीक संवसार रचला, ही सृश्टी रचला, ताचेर आमचो विस्वास आमी ठेवूंक फावो. कित्याक ह्या देवान एक निर्णय घेतलो. निर्णय एका मनशाक ह्या संवसारान घालचो म्हूण. निर्णय ह्या मनशा सोबे आनी आपण्या सोबे एक लागशिल्लो संबंद जावचो म्हूण. जो संबंद दुसऱ्या वस्तू वरवीं वो दुसऱ्या जिवाण्या वरवीं वो मनजाती वरवीं घडूंक शकना, फक्त मनशा वरवीं घडूं येता. असलो संबंद देवा बापान मनशा सोबे रचून हाडला, ताकी आमची डिग्निटी, आमचें व्हडतेपण वयल्या पयल्या पावंड्यार धरूंक आमकां मान दिवं. आनीक आमी ही प्रितूम भरूंक ताणें आमकां पाठयल्ली आसा. देखून भुरग्या बाळांनी ही प्रितूम भरूंक, ही सृश्टी फुलोवंक अशें म्हणटात तेन्ना देवाचो फोकस म्हणटात तो जाय ती भुरगीं बाळां आसची असो न्हय, पूण बरीं भुरगीं बाळां आसची, जीं आपल्या कुटुंबाची, संवसाराची, सृश्टीची निगा घेतात तसलीं, परामर्श करतात तसलीं, दुसऱ्यांचें चिंततात तसलीं, येते पिळगे पासत कितें सांबाळून दवरतात तसलीं बरीं भुरग्यांनी हो संवसार भरचो म्हूण देव आमकां पाठयता. देवा बाबतीन पासून पळयलें जाल्यार देवान मनशा सोबे इतली अपुरबाय केली, मनशाक रचचे आदीं ताणें वावर केला, ही सृश्टी रचून हाडल्या, ताकी कोणूय मनीस उपाशी मरचो न्हय. ताचो वावर मनशाक रचून हाडचे आदीं. देखून हो देव जरी तर आमकां ही प्रितू, ही सृश्टी भुरग्यां बाळांनी, झाडां पेडांनी भरून हाडूंक उलो मारता जाल्यार भुरग्यांक जल्माक हाडचे आदीं हांवें कितें तरी प्रयत्न करूंक जाय, यत्न करूंक जाय. तांकां बरें शिकोवप दिवंक, तांकां सुरक्षा दिवंक, तांची वाड जावंक, कित्याक ताची तरी तयारी जावंक जाय. बेश्टी जल्माक भुरग्यांक हाडून वाऱ्यार घालूंक न्हय. देखून बरीं भुरगीं ह्या संवसारांत वाडूंक म्हजें कश्ट म्हणटात तो, वावर म्हणटात तो, प्लॅनिंग म्हणटात तें, हेतू म्हणटात तो पयलो आसूंकूच जाय. जें देवांत आमी पळयता ताणें जायतो वावर केला मनशाक ह्या संवसारांत रचून हाडचे आदीं. हांव एक दीस कोणागेर हावज ब्लॅसिंगाक गेल्लो. हावज ब्लॅसिंग करतना तांणी म्हाका तांचें घर पळोवंक मेळ्ळें. सकलाक एक बेडरूम आसलो, वयर 3 बेडरूम आसले. ब्लॅसिंग करून जाले उपरांत तांणी म्हाका च्या दिली. ती पिताना हांवें म्हळें, 4 बेडरूम तुमची भुरगीं जायतीं आसतलीं न्हय. तीं हांसलीं. हांव म्हजें उलयलो आनी कितें आमी फकाणां केलीं आनी हांव भायर सरून गेलो. वेताना PPC मेंबर म्हज्या बरोबर आसली. ती म्हणूंक लागली, फादर तांचें एकलेंच चेडूं 7वेक शिकता. असो संवसार, अशी वागणूक मनशाची. ज्या घरांत एक भुरगें त्या घरांत 4 बेडरूम, आनी ज्या घरांत 4 भुरगीं तांच्या लागीं एकूच बेडरूमान तोय घडये आसना सारको. देखून ही सृश्टी सांबाळटलो जाल्यार आमी बेश्टी फितां नांव जोडपा सारकें करूंक फावना. व्हडलें घर, 5-6 गाडयो. आमी सृश्टी सांबाळपाक आमकां गरजेचें कितें फायद्याचें, कितें आमकां फावो आनी कित्या पासत तें आमी करूंक, हाचें चिंतप करूंक जाय. 4 बेडरूम घातले, एक भुरगें, कोणाक ते मागीर उरल्यात ते. खंय तरी आमी सृश्टीची वाट लायता. ते फातर खंयच्यान आयल्यात, ती सुवात थंयसर आतां येदें व्हडलें घर बांदलें म्हूण झाडां रोवंक मेळनात, ताचे वायट परिणाम जाता. खंय तरी आमी चिंतप घालून आमी एक प्लॅनिंग म्हणटा तें करून ही सृश्टी सांबाळची. भुरग्यां बाळांनी हो गांव
वो कुटुंब घोराबो आख्खें राष्ट्र संवसार भरून हाडूंक देव आमकां एक येवजण आमच्या मनान घालता, गिन्यान म्हणटात तें घालता. आमकां जनवरां कशीं सोडिना, आमी जाताव जाय जनवरां. नांवां पासत दाखोवंक हांव व्हडलो म्हूण आनीक वाट लायता जाय सृश्टीची. पूण आमी खंय तरी एक स्टेप फाटीं घेवन देवा बरोबर देव रचणार ताणें कशें मिनतीन हो संवसार रचून हाडला, तसली मिनत कुसकूट भर तर दाखयली जाल्यार आमी खूब व्हडलीं शाणी मनशां जावपाचीं, पिशेपणान भितर सरपाचें न्हय. देखून माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां माथेव अशें सांगता, आमी हुस्के कोती काडून एक घडीभर आमचें जिवीत वाडोवंक जायना. वेल्यान दॅट वरी किल्स अस. तो हुस्को आमचो इतलो जाता जाता हांव एक 90 वर्सां जियेवपाचो 70 वर्सांचे कॉलेप्स जावन मरून वेता, इतलो हुस्को जाता. देखून आमी हुस्क्या विरीत जिवचें अशेंय न्हय, पूण हुस्को आमकां इतले पिळगे पासत कितेंय बरें करूंक नेट दितलो जावंक जाय. जो हुस्को आमकां बऱ्याक पावयता, आमकां खुशाल दवरता. चिंतून चिंतून तकली आबालार करून करून आमचें जिवीत खोबार करपाचें न्हय, पूण खंय तरी आरे म्हाका भुरगीं जातलीं, नातरां जातलीं, तांचें कितें तरी हांवें चिंतूंकूच जाय आनी कितें तरी करूंक जाय. एकलो नुस्तेकार, तो नुस्तें हाडपी, तांचें शेत आसलें, घरांत जेवण खाण फाल्त नासलें, व्हडलो पयसो हातांत नासलो, पूण हाणें आपल्या बापाय बरोबर जियेतना नुस्त्याचो वावर करतना भुरगेपणांतल्यान चिंतलेलें बाबा आपल्याक भुरगीं जातलीं, नातरां जातलीं म्हणून तांचो बान आसलो, थंयसर ताणें सायल रोयल्ले. आतां तो 80-85 सुमार पावला जाय, पूण ताणें घातलेले सायल ताच्या भुरग्यांक नातरांक पासून उपकारतले. गरीब तो, जाचे वरवीं ताच्या कुटुंबाचो, ताच्या भुरगेपणाचो परामूस जाता, तो खुशाल जियेला आनी सृश्टी ताणें राखल्या, सांबाळल्या. हुस्को आसलो ताका, पूण हुस्क्या वरवीं तो मरून वचूंक ना. आबालार जावन हांव कितें करतलो, 4 भुरगीं म्हजीं आतां नातरां जाल्यांत 5-6. ताणें 50 वर्सां आदीं चिंतलेलें. सादो मनीस गांवांत घडये ताका नुस्तेकाराचो पूत म्हणटा, तो ताकाच नुस्तेकार म्हणटात, पूण ताजी येवजण मान्नी, ताचें फुडलें चिंतप केदें व्हडलें, जंयसर भुरग्यां बाळाचो परामर्श जावन सृश्टीचोय सांबाळ जाता. भुरग्याचोच न्हय, नातरांचो पासून, म्हणजे येते पिळगेक कितें तरी हो मनीस दवरता. देखून हुस्को आमकां आमचें जिवीत खोबार करूंक फावना, पूण हुस्क्या वरवीं बाबा फुडले पिळगेक कितेंय मेळचें म्हणून हांवें कितें तरी यत्न करचो आसा. आतां घास मारतलो आनी आतां मेळटलें म्हणून जायना. जाणटे म्हणटाले भशेन आयज बांय मारून आयज उदक मेळून घेतलो म्हणून जायना. आयज रोवन एक पिसो कसो घडये हांव मरत, पूण आनीक 50 वर्सांनी ताजें बरेंपण येते पिळगेक मेळटलें असल्या सपनान आमी कितें तरी बरें करचें आसा. आयज आमी व्हडलीं व्हडलीं झाडां पळयतात, ती रोयलेली कोणें? तो रोयलेलो मनीस जियेता काय? तो मरून गेलो, ताजें बरेंपण आमी भोगता. इगोज आसा, ही लांकडां आसात, वयर पाटयो आसात, जरी तर त्या पुर्वजांनी असलीं लांकडां घालूंक नासलीं जाल्यार आयज आमकां तें रिपेर करूंक पडपाचें. आयज आमी इगोजाची 50 वर्सां, 100 वर्सां, 400 वर्सां, 750 वर्सां सेलेब्रेट करता आमच्या पुर्वजांक लागून. ताणें बरें चिंतून केलें येते पिळगेक एक घर मेळचें मागणें करून, तें तोगचें. आतांचे भाशेन 75 इयर्सांनी कॉलेप्स जावन पडचें तसलें न्हय. म्हणजे येते आनी पिळगेन येता त्या भुरग्यांनी आनकोडे उबारचें घर. खंय तरी आमची मान्नी देवा बाराबर जिवची आसा. देवान आमकां जिवीत दिलां, इतलो वावर करून देवान सृश्टी रचून एक जिवीत मनशाक दिलें, मनशाक जिवो धाडलो. सगळ्या सृश्टीकीन व्हडतो तो मनीस. आमी उरफाटें करूंक फावना, मनशाक खाला घालून हो संवसार व्हडतो म्हणूंक फावना. देवान आमकां गरजेचें सगळें दिलां. संवसारान कोणूच उपाशी मरूंक जायच ना, पूण मरता जाल्यार म्हाका आनी तुका लागून. कित्याक आय वॉन्ट टू बी द रिचेस्ट मॅन. एक्युमुलेशन कितलें देवाक लागून न्ही, म्हाका आनी तुका लागून. म्हज्या हातांतल्यान सुटोना देखून, येते पिळगेक गरिबांचे हांव चिंतिना देखून. दोंगर कातोरचे
आशेक वेचो, झाडां पेडां कातरून उडोवची, जाय तो दुडू करचो, व्हडलो मिजाशी जावन भोंवचो, सुस्तीचे पाड घालचे, संवसाराचो विद्वास करचो, असली स्वप्नां मनशाची वाट लायतात. काशा जेजू म्हणटा, सुकणीं रोयनात, ओपिनात, कोडे भरिनात, तरी सर्वेस्पर देव तांचो परामर्श घेता. तरी सर्वेस्पर देव तांचो परामर्श घेता. तुमचो कितलो परामर्श घेवचो ना? तुमचो कितलो परामर्श घेवचो ना? हाचो अर्थ आमी आळशी कशी जिवोवची अशें न्हय. आमी जरी तर ही सृश्टी कातरली सगळी, झाडां, दोंगर, पेडां नाच केलें, उदकाच्यो सुवात्यो आमी जो मातयेन भरून काडल्यो, जो जेजू देव आमचो जो म्हणटा सुकण्याचो हांव परामर्श घेता, ती लोयना तोपिनात, तुमकां दिसता ती सुकणीं जियेतली म्हूण संवसारांत? तुमकां दिसता? टेम्परेचर बरो वाडलो म्हूण तूं, क्लायमेट चडली, झाडां पेडां नात, कितें एक फळ खावपाक ना, सगल्याक दामोर, उदक जिरूंक सुवात ना, तुमकां दिसता सुकणी पासून जियेतील म्हणून? जो सर्वेस्पर देव म्हणटा ती लुविनात ओपिनात, पूण तांचो दोनी देव परामर्श घेता म्हूण, तो दोनी देव सृश्टी वयली परामर्श करता तांचो, आनी ती सृश्टी ताणेच रचल्या. आमी जर तो ते सृश्टीचो विद्वास केलो आनीक म्हणलें म्हणटा, तूं म्हणटालो न्हय सर्वेस्परा आपण सुकण्याचो पासून परामर्श घेता म्हूण, खूंय रे सुकणी आसा ती मरून वेतात म्हूण देवाक गुन्यांवकारी करूंक जायना. देवाक गुन्यांवकारी करूंक जायना. देव खरेंच सुकण्याची पासून निगा घेता, आमची कितली घेवची ना हातून दुबावूच ना. दिन भांगाराची कोमी तांती दिता, ती तांती दिसाक एक एक दिता म्हूण तिका मारली जाल्यार फाल्यांच्या दिसाक तांतें ना. तसली गोत आमची जाल्या. आमी सृश्टीचो इतलो विद्वास करता, नाश करता आनी देवाक बोट दाखयता. देव गुन्यांवकारी कसो देवाक दिसती पडना. हें सगळें वायट जाता तें. कितली गरमी चडटा ती, पॉल्युशन लेवल कितलें चडटा तें देवाक दिसती पडना. गुन्यांवकारी कोण? हांव आनीक तूं. देखून देवान आमच्या हातान एक जिवीत दिल्ली आसा, तें आमच्या हातान थोडो तेंप आसा, तें देवाचेंच. केन्ना मरण येतली आमी नकळो. त्या नुस्तेकारा भाशेन आमी कितें तरी चिंतचें आसा, बाबा हांव नको 85 वर्सां हांव जियेतलो जाल्यार, पूण हांव कोत्ता तो वावरा वरवीं येते पिळगेक कितें मेळचें, भुरग्यांक, नातरांक, पोंटुरांक. जिवीत थोडो दीस ह्या संवसारांत. हांव वाडटे चलते पिरायेर आसा, हांव मरतलो एक दीस, तें सेट. पूण म्हज्या वरवीं कोणाक तरी बरेंपण मेळचें. आतां रोयतना कितें रे कवा तो रोयता, सायल घालता, केन्ना जातलो तो? तूं मेले उपरांत कोणाक रे भुरग्यां बाळा, भुरग्यांक भुरग्यांचें चिंतूनी अशें म्हणटले जायते जाण आसतले. पूण तेच आपल्या शापाय शामायन रोयलोलें खावून पोट भरतात. देखून जिविताचो हे सृश्टीन आमी बरो उपयोग करूंक फावो, ही सृश्टी राखून. आनी ही राखून फक्त जेजूचेर विस्वास धरून जावं येता. जेजूचेर विस्वास धरिनासतना न्हय, म्हणजे देवूच ना. म्हणटा हांव स्वत मानता देवाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक. तो नाच म्हज्या प्रॅक्टिकल जिवितांत. तो आसा स्वतांत, भावार्थाची उद्गारण्यान आसा. तो आसा मागण्यांनी. म्हज्या साद्या जिवितांत देव ना. देखून हांव सृश्टीचे बोगडार करून उडयतां. एक कॉन्ट्रॅक्ट पासून पास जालो म्हणटू रस्त्याचो, थंयसर म्हणटू झाडां आसात, माड आसात, ते दिसतूच कोत्तात. माड कातरिनात, झाडां कातरिनात, दिसतूच कोत्तात रस्तो. जाणां सगळीं जाणां. आनीक 7, 5, 3, 2 वर्सांनी सोका ते मारून वयतले सगळीं जाणां. कशा कॉन्ट्रॅक्टर जाणां. पूण कोणूच येवजण घालून बाबा आनीक 5 वर्सांनी 7 वर्सांनी ते मरून वेतले, रस्त्या सायडीन आसात देखून ताच्या भायर आनीक घालुया. 5, 7, 8, 10 वर्सांनी ते वाडटले म्हणून ना. गिरी तुमी पळयलें आसतलें कशे लोक प्रोटेस्ट करतालो, दवरले, आतां नात ते. देखून सृश्टीची आमी वाट लावपाची स्वप्नां सकाळ चिंतात. कोणाक खबर ना हांव गुन्यांवकारी न्ही, तुयी गुन्यांवकारी न्हय.
सृश्टी सोका सोका पाड जायत वता 5 वर्सांनी 7 वर्सांनी 10 वर्सांनी सृश्टी बरी जावपाक 5 वर्सांनी 7 वर्सांनी 10 वर्सांनी असले प्लॅन्स येवजून नाच. देखून मोगाळ बाबा बुडणानू ह्या देवाच्या उतराचेर मोडणेचेर आटापून कांय चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आमी पयले सुवातेर सृश्टी सांबाळुया जी देवान रचल्या, आमचे पासत घातल्या, ताचो सांबाळ करुया, दुरुपयोग करचो न्ही. सगळें कातरून उडया. दोंगर झाडां पेडां उदकाच्यो बरपाच्यो सुवात्यो नाटक करून उडच्यो आनी ताचो सांबाळ करुया. दुसरे सुवातेर हें सांबाळटा म्हणटात तें पुर्वजांनी रोयल्लें, तें पुर्वजांनी केल्लें. तें येते पिळगेक कितें तरी हांव कोत्तलों ह्या नात्यान सृश्टीची वाड करुया. हांव कितें तरी कोत्तलों. आनीक तिसरे सुवातेर म्हजो विस्वास म्हज्या देवाचेर. म्हजो देव म्हाका केन्नाच सांडचो ना. ताणेंच ही सृश्टी म्हज्या हातान घातल्या. हो देव म्हाका केन्नाच पयसावचो ना, म्हाका उपाशी मारचो ना. म्हजो सगळो विस्वास ताजेर. ह्या विस्वासान भरून हे सृश्टीचो ह्या संवसाराचो परामोस करून देवाचेर विस्वास दवरून जिवंक आमचो भावार्थ देवाचेरूच स्थापून हाडुया. उबी रावया. देवाचेरूच आमचो विस्वास, तो आमकां राखता, सांबाळटा आनी ताणेंच ही सृश्टी आमचे पासत आमच्या हातान घातल्या. देखून कांय आमच्यो गरजो दुनियेच्या हातांत आमी उबारया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपलें जिवीत देवाचे सेवेक भेटोवंक आपले हाताखाल आसलोले पोरजेचो बावाट तीर करूंक आनी तांकां बावाटाच्या मार्गार चलोवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, ही मागणी आय. आमच्या समाजीक फुडाऱ्यांनी आपली जुट्टी चलयतना सेवेचे मनांत आपलो वावर करूंक आनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्या धर्माच्या मनशांक फावो जातल्यो सवलती उक्ताप्यो दिवंक आनी देवाक आपल्याक हाताखाल घेतलेल्यो शिस्तीचेर बरो सांबाळ आनी उपयोग करूंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, ही मागणी आय, मागणी आय. आमी जोण एकल्यान देवान दिलोले गूण वळखून घेवंक तें देवाच्या राज्यान खातीर आनी आमच्या पेल्याच्या बरेपणान पासून वापरूंक आनी तेच पोरी आमच्या हाताखाल आसलोल्या भुरग्यांक देवाची वळख बावाटान आनी मोगान वाडोवंक भार घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. मागणी आय. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, ही मागणी आय, मागणी आय. आमचे तिनूय सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस, सेंट पॉलिकास आनी सेंट परपेच्युअल समुदायान जियेतल्या कुटुंबांनी देव आमचो रोशनार आनी खेरीत भाशेन देवान आमकां आपल्या सारकेची रोचल्या म्हूण मनान धरून देवाचेरूच पातयेवन आमी जियेल्या पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. मागणी आय. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा,
कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतीं आमची भावां भयणी कोश्ट दूख सांपडल्या जंय घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी आपल्या जिवितान पासत झुजता ताणें जेजू आमचो बोरवांसो म्हूण ओळखून ताचेर थीर बावाड दवरूंक जिवंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी दोयाळ बापा भू दयाळ बापा, आमचे भयणी वरवीं कांय आमची मागणी आमी तुज्या हातांत घातल्या. जुआंव बातिस्ताचे पुर्वीक आमी तयार जातना आमच्या देवाचेर आमचो पुराय विस्वास धरून तो आमचो देव म्हूण ताणें रचून हाडलेल्या पृथ्वीचो संवसाराचो सृश्टीचो बरो उपयोग करून उपुरबाय करून ही सृश्टी राखूंक सांबाळूंक मागलेलें सगळें आमकां फावो कर आनी हे पिडयेंतली आमकां निवार हे मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोबया वरवीं. आमेन. शेतांतली सगळी कोचां आनी बियां जमनींतली सगळी फळां आनी पिकां मुकुट तो वावराचो संतोश तो कश्टाचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो दोळी बापा दाना साबार दोनेचो एकूच एकूच संस्कार ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जगूंक आमी तुजे मुखार शेतांतली सगळी कोणसां आनी बियां जमनींतली सगळी फळां आनी पिकां मुकुट तो वावराचो संतोश तो कश्टाचो पुरुमेत आमच्या जेवणाचो. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून म्हाका. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बेगियूंत जुवांवान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जल्म संतोशान समरमून त्याच निश्कुळून मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मूळ कर आनीक आमची उदेशी हो दुलोब मेंढरो जेजू सोर मनशांचो एकलोच सुरमुंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोवें आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां बरीं. आमी ती सर्वेस्पराक इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सुरकाळी आनी सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सूर मनशा परस व्हरतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनीक आयिल्ल्या सुरवंडाराक जल्मूचे आदींच ओळखून आपले आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदीं ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो
जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सर्गींच्या जिविताची जोर जावंक पावलें. शेवटपर्यान तो रावलो विस्वाशी आनीक मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांतल्यान लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भोगता सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाणटा निरोंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Povid, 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 comparação sorbes por tu. Povid, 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 comparação sorbes por tu. Surganização sarmola, tu chas moi nova. O sorgi, tu casoi sol. Sorves morace navieta, eta ta canso. O sorgi, tu casoi sol. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवसून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेसपुरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियेयात, म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यांनी सासणीक कोरोराचें रोगोत, पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaco gut purgutuja. तुझ्या कुसा Ani pono shivon pona, purvi tume amka, soroni somya. Samsaraja sorvonara, amchi sorporko. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वसता. आनी जेजूची कूड रोगोत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बेगीन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीत भशेन ही पुर्बीक तयार जातल्या हे पिलेंची फिरगोजेची दया कर. आकवार मरी देवाची माई सांगाती बेगीन दोरूम दुतां आनी सुरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू बरफी त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एक पोढा सुरपूत बेदार बापा सुरबुंदून आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमचो देव स्वर्गा प्रितुमेचो रुचणार किरीत भाशेन हो संवसार बरेपणान भरून हाडूंक तवलो मारता आनी प्रितुमेची सृश्टीची राखण करूंक तो आमकां पाठयता देखून असली चिंतना भावना जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां मागून बापाच्या हातांत तूं बरी आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो दुस्पट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तान्नेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखा आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक सुटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरूम दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची डिस्काल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येता रासवूट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवी आसूं तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी देवाचे शेले देवाचे शेले संसाराचे पाप कातुले आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण देवाचे शेले देवाचे शेले संसाराचे पाप कातुले आमची काकूत कोण आमची काकूत कोण देवाचे शेले देवाचे शेले संसाराचे पाप कातुले शांती दे आमकां शांती दे स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाराचो पूत आमचो समी जाचेर आमचो विस्वास ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोमिया ते म्हजे भितरीक म्हाका फावना तुजे एक सुत्रान म्हाका भलायकी मेळची म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारा तूं हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूं तासलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन
आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक आमकां ताचो कुरी ताचे पुरो जिवीत जेजू मेलो ताचे सोबे रिगून रावूंक म्हाका पावले Sorvavunus sutoraza, Sogliavunes sutomdene, Amca puro Gesù, Dace promanik pom, Amca daco curis, Dace puno civil. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात येवंक मागणें. दयाल देवा, सगली रोचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सरपूस करून वयसांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडला ते आमकां पेकोवणी हाडूंक पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थया. भू वर्ते देवा, आमच्या दयाळ बापा, बागेंत जुवांव स्नान दाताराची जल्मा परबेक आमी तयार जातना सुरवंडारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या व्हाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें वळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी उदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वचूं निर्मी म्हूण विनोर काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें. फादर झेवियर आमचे मदें आयज आयलो आनी भाशेन हें दुसरें नवें आमचे पासत भेटयलें आनी देवाचें उतर आमकां पुरगुटल्या पासत ताका दिनवासता. ताचो वावर करून आपोवणी एकठांवपाचो टू प्रोमोट वोकेशन्स ताच्या वावरांक आमी सदांच देवाचो आदार आमी मागुया. आनी तशेंच फादर एंथनी डिमेलो आमच्याच गांवचो वर्साच्या वर्साक नोवेनाक येता गांवांत, तर ताकाय बी आमी दिनवासता हे मिसांत आमचे पासत मागले पासत. तर ही ल्हानशी भेट आमी ताका इगोजेच्या नांवान दितले हांव, तशेंच फादर झेवियराक. सुर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे सूर पदवेदार दिवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात स्वर्गा संवसाराच्या रुसणाराचेर विस्वास दवरून सृश्टीचो सांबाळ करूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Resonare febris, le
Dei Jehovah. मग आमचे पासून बाबा घेवन स्नानदाता सुहाव आमकां फावो जावच्या देवान बासायला ते. प्रार्थी ह्या सर्वेस्वरा तुवें बासरल्या सोडमंडळाक घेवंक तुजे पोचेक तयार करचे खातीर बागे जुवांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सोडमंडळा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांव देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. São João Batista, Jesus de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós, rogai.